सगळे एकटे येयल्ले आसा सगळे गांवां खातीर ह्या कठिणाच्या विरोधा खातीर हांगा एकजूट जाल्ले आसा आनी म्हाका तरी दिसता ही क्रांती फुडें व्हरपाक लागून आमी सगळ्यांनी आझाद मैदानाचेर बसीत रावपाक जाय. आझाद मैदानाचेर जाता तितल्या प्रमाणात गोंयकारांनी येवचे. आमी हांगांतल्यान आतां आझाद मैदानाचेर वयता सगळ्यांक घेवन, कित्याक हितून फक्त डीसीपी डिपार्टमेंटूच न्हू, हे सगळे डिपार्टमेंटाचे अधिकारी इन्वॉल्व आसा, बोर्डान हे सगळे बसलेले आसा, मिनिस्टर आसा, मुख्यमंत्री आसा. सो हे सगळे जे आसा इंडस्ट्रियलिस्ट आसा, माफिया बिल्डर माफिया आसा आनी हे क्रांतीचो प्रतीक म्हणून हो आझाद मैदान आझादीचो प्रतीक. ह्या आझाद मैदानाचेर हांव सगळ्यां कडेन उलोवंक मागता. ह्या आझाद मैदानाचेर तुमी सगळे येवचे. जेन्ना पर्यंत आमकां न्याय मेळना तेन्ना पर्यंत आमी हांगांतल्यान उठपाचे ना. आनी ही घोशणा हांव जाहीर करतां. आनी कोण आयज कितलेशे जाणांनी पाठिंबो दिल्लो आसा तशेंच हांव मागतां आमचो युरी आलेमांव जो ऑपोजिशन लिडर आसा की हो जो अन्याय आमचेर केल्लो आसा, तसोच वेंजी आसा हांगा आमदार आसा, तो हो जो बिंग MLA म्हाजेर अन्याय केल्लो आसा हो स्पिकरा फुड्यान हाडचो. कित्याक हो व्हेरी सगळे लास्ट टायम वेंजीचेरूय जाल्ले, आतां म्हाजेर जाल्ले आसा. आनी अशें समज आमी विरोधी पक्षाचे नेते जे आसा, MLA जे आसा हेंचेर अशें जालें जाल्यार फुडें आनी आवाज म्हणटा तो उलोवलो ना, सगळ्यांक बंद करचें पडटलें आनी आमी फाटीं सरपाचें ना. चल्लेलें आसा. आतां आमी सगळे मेळोन आझाद मैदानाचेर चलत वयतले आनी आझाद मैदानाचेर ही क्रांतीची जे आमचो हंगर स्ट्रायक आसा ही आमी सुरवात करतले. सगळे वयतले. कोणाक दिसता आमी कोणाक फोर्स करिना, पण कोणाक दिसता गांवा खातीर आनी गोंया खातीर आमकां भायर सरपाक जाय. 39A विरुद्धान गोंयभरच्या खंयच्याय लोकांक दिसता की आमी आवाज उठोवपाक जाय, हे गोंय राखपाक जाय, तेंच्यांनी मुद्दम आझाद मैदानाचेर येवचें. The voice for Koi.